मॅडम परवरी जे वडाच्या झाडाक लागून आता इतलो इश्यू झाला, सो इतले हे सगळे लोक म्हणतात हिंदुत्व हिंदुत्व म्हणून, आणि पळयत जाल्यार लोकांनी सगळें भायर सरपाक जाय. सो तेजेर तुमकां कितें? पळय कितें आसा न्ही, हिंदुत्व हें जर आमी म्हणटा जायत, आमकां राष्ट्र जर हिंदुत्व करूंक जाय, थोडी आमची ठरावीक झाडां आसा. केळीचें झाड आसा, आंब्याचें झाड आसा, वडाचें झाड आसा, पिंपळाचें झाड आसा. अशीं म्हणजे जीं झाडां आसा जेका खरी मान्यता दिल्ली आसा देवाक लागून, जाल्यार अशा गजालीन खरें म्हणलें जाल्यार अशीं जेन्ना झाडां आसता ती मारूंक बिरूंक वचप न्ही. तुमकां खबर आसा लास्ट टायमार ते पुलीस हेजे कडेन रिपोर्टरांच्या क्वॉर्टर्सा कडेन थंय ते मारले झाड अख्खे, आनी मागीर लोकांनी बोवाळ केलो म्हणून तो हाडून थंयसर मैदानान हाडून लायलो. अशें तुमी करता, अर्दे अदीक तुमी कापून घाण घाण करता. मग तुमी हिंदुत्व कितें म्हणटा? फाटल्याच दिसांनी तुमकां खबर आसा एक दल येयले आनी तो व्हडले व्हडले झेत सांगून गेलो, आनी झेत सांगून गेलो तो गेलो खंय तरी दुसऱ्या जाती बद्दल, तेंच्या बायलां बद्दल तो उलोवन गेलो की मशीन ती बायलां म्हणून. आमच्या खरें म्हणत जाल्यार धर्मान अशें खंयच्याच बायलां बद्दल उलोवपाची, टिका करपाची अशें ना. आमचो शिव म्हणजे आमचो शंकर जो आसा, मेन आमचो देवाचो देव महादेव अशें म्हणटा आमी ताका, तो सुद्दां म्हणजे शक्ती ना जाल्यार आपूण ना म्हणटा. पार्वती आपली शक्ती म्हणटा, सती आपली शक्ती ती ना जाल्यार आपूण ना म्हणटा. आनी आमी धडधडीत आमी हिंदुत्व म्हणटा आनी बायलांचो अपमान करता. हांगा खंय दिसता की तुमी दुसरे कोणाय जातीची जावं ती मागीर तुमी तिका अपमान करप, तिणी भुरग्यां काडपाचें मशीन. तुमी बी एका आवयच्या पोटान तुमी जल्माक गेले. तेजी जेन्ना मिटींग जाल्ली हांव दिल्ली आसलेलें खरें म्हणून जाल्यार म्हाका हांगासून रिपोर्टरांनी कोणें फोन बीन केल्लो, पण हांवें म्हणलें बाबा फुड्यान आसता जाल्यार तुका उलोवपाक बरें. अश्यो गजाली ज्यो आसा, हांव जेन्ना म्हणटा हांव दलाचें आनी हांव शिव भक्त, हांव म्हणजे शिवाजी भक्त, राम भक्त, हांव जर म्हणटा जायत रामान केन्ना कोणाची टिका केल्या? लोक तेज्या बायलेक कितें म्हणटा म्हणून तेणें व्हरोन रानान सोडली. हनुमानान केन्ना बायलेची टिका केल्या? बायलेक उगड्या दोळ्यान एकूच पळयली ती तेणें आपली आवय, आनी दुसरी पळयली तेणें सीता. म्हणजे आपलो हे लोक आपले हे म्हणून म्हणजे आदर म्हणून, आनी हांकां अशें पळयलें. शिवाजीन कितें केलें? आपल्या आवयची पुजा केली. पराई स्त्री जर तेज्या हेतून येयली तिका राखी बांदूंक लायली. खबर ना? हें आमचें हिंदुत्व. अशें आमचें हिंदुत्व आसूंक जाय. हे कोणाचे तरी बायलेक आमी तोखणाय नाका जाल्ले बुरशे उलयतले, मशीन म्हणटले, आनी कितें म्हणटले, आनी स्वताक व्हडले झेत मारतले. हांव तांकां एकूच उलोवंक सोदतां, बाबा गोंयान आमचे कितले तरी लोकांक त्रास जाता. हिंदू जर तुमी म्हणटा, हिंदुत्व जर म्हणटा, सगळे राष्ट्र हिंदू जावंक जाय म्हणटा, जाल्यार हे वडाचें झाड तुमकां हिंदुत्वाक ना? हांगा कितें दाखयता? ह्या वडाच्या झाडान आमकां दाखयता कितें? एक सावित्री हेज्या झाडान हे करून 7 फेरे ती मारूंक लायता आनी आपल्या घोवाक ती जीवदान दिवंक करता. आनी हे परंपरा आज आनी कालची न्हू, कितल्या वर्साची. म्हणजे तुमी हिंदुत्वच नश्ट करपाक येयल्या. जे सावित्रीन आज थंयसर हे करून लोकांक दाखयलें आसा आमच्या हिंदुत्वा बायलांक की कशा रितीनी आमची परंपरा वाडूंक जाय, घोवाची कशें रक्षण करूंक जाय, घोवाक लागून कशें जिवाचें रान करून सुद्दां घोवाचो जीव वाचोवंक जाय अशें म्हणून त्या वडाच्या झाडां पडान जी भक्ती बायलां करता खंय गेली काय ती? आतां खंय गेली काय ती? म्हाका एकूच विचारपाक जाय. खंय गेलो तो दल दल म्हणून, बजरंग दल्ल दल्ल म्हणून जे बोवाळ मारता ते झाड वयता थंय दिसोंक ना? थंय हिंदुत्व तुमकां दिसोंक ना? खंय तरी मरे दुख्ख जाता. हेतून अशें दिसून येता खंय तरी लोकां मदीं फूट घालपाक, खंय तरी लोकां मदीं झगडी घालपाक. हें काम आमचें न्हू, हें काम आमचें न्हू. पण खंय तरी करता, खंय तरी कितें तरी मिटोवपाक म्हणजे धापून दवरपाक लागून आपलें प्रकरण, आज्जेचो बटवो हें सगळें सांबाळून खंय तरी हें करतात अशें म्हणून दिसता. आनी हाका लागून अशें भितरल्या भितर तिडक मारता. सिद्धी नाय ते हिंदू चेडू न्हू. तेज्या उपरांत आमचें कितलें तरी सांगल्यार मणिपूर ती हिंदूची बायलां नासली, तांकां ओपन रस्त्यार रेप केलो. थंय केन्ना तुमचें हिंदुत्व गेलें ना? थंय तुमकां दिसलें ना? म्हणून मातशें दूख जाता. आनी कांय न्हू. हांव हिंदूच, म्हाका हिंदुत्वाचे बद्दल अभिमान आसा आनी ह्या सगळ्या झाडां बद्दल म्हाका प्रेम आसा आनी गोंया बद्दल प्रेम आसा. आनी हांव तुका कितें सांगू? मॅडम तुमी ह्यासान दिल्ली आसलेली आनी थंय एक हनुमान स्टॅच्यू आहा, थंयसर एक देवूळ आहा आनी त्या देवळाच्या भितरल्यान एक वडाचें झाड आसा आनी तेजे सायडीच्यान खांदी गेल्लेली आसा आनी तें तरी तेंच्यांनी कट करूंक ना. ताका सांबून तेंच्यांनी देवूळ मारला. हें न्ही, हो प्रेम, त्या हनुमाना बद्दल प्रेम, त्या झाडा बद्दल प्रेम, हेका म्हणटा हिंदुत्व.
तेंच्यांनी तुम्ही पळयला न्हू कशें केला की अजिबात खांदी बिनी कापी नासतना थंय ती रचना जी केल्या पळयन दिसता आनी एक अशें दिसता की बाबा पळय आमच्या देवाची हेंच्यांनी कशा रितीनी म्हणजे सांबाळ केलो आसा आनी आमी हांगासर पळयना कटाकट झाडां मारतात फक्त स्वार्थ आनी दाखयता आमी उदरगत केल्या म्हणून खरें म्हणजे जाल्यार जायते लोक जे दिल्ली वयता पळय तेंच्यांनी थंय वचून मुद्दम ते पळोवपाचें की जे लोक खरे हांगासून हे झाडां मारता पळय न्हू तांकां खरें म्हणजे जाल्यार टुराक व्हरोंक जाय आनी दाखोवपाक जाय की कशें थंय एकूच न्हू अशें तुमी पळयशात हेचे कडेन आमच्या उत्तराखंड म्हण आसा पळय थंयसर त्या जाग्यार सुद्दां पळयलें की झाडाची देवाक जी वडाची झाडाची जे लोक आसा ते आपल्या झाडाची कशा रितीनी सेवा करतात आनी कशा रितीनी ते सांबाळटात हें दाखोवन दिता खरें तुवें उगडास केलो म्हाका बरें आसा की खरेंच तेंच्यांनी एकूय फांदयेक हात लायनासतना कितें करनासतना देवूळ बांदप हें म्हत्वाचें आसा हेंच खरें म्हणून जाल्यार बजरंगाचे प्रेमी आनी हेंच खरें म्हणून जाल्यार हनुमानाचे प्रेमी आनी हिंदुत्वाचे प्रेमी